Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. हांगा हें काम आसा इतलें जें आसा 1,57,00,000 हो एस्टिमेट कॉस्ट जाल्लो आसा आनी हे कॉन्ट्रॅक्टरान 20% बिलो मारून हे कॉन्ट्रॅक्टरान 20% बिलो मारले ते गव्हर्मेंटाच्या फंड्साकूय मातसो फायदो जाला, पूण आमचे इंजिनियर बिलो मारले म्हणून खंय क्वॉन्टिटी कमी जावपा जायना ना रे, आनी क्वॉलिटी कमी जावपा जायना. एप्रील म्हटल्यार हो हें काम कंप्लीट करतलो. जवळ जवळ 3 किलोमिटराचें हो हॉटमिक्स कार्पेट आसा. तमनार पावर लायनीक विरोध करतल्यांची पयली लायटीची कनेक्शनां कट करची, उपरांत आंदोलनां करची म्हूण मंत्री उलयला. थळाव्यांचो खंय प्रकल्पाक विरोध ना. लोकांक लायट जाय 24 वरां, पूण प्रकल्प नाका, तामनार प्रकल्प नाका. हे जे कोण नाका म्हणटा पळय हेंच्या घराचें पयलीं कनेक्शन काडचें आनी मागीर हेणी हांगा येवचें आमच्या तालुक्यात. आमच्या तालुक्यात लोक कोण हाडयना, ते भायले येवन हाडयता, कित्याक हाडयता खबर ना. आमकां एनवायरमेंट जाय, आमकां पोल्युशन मुक्त जाय आमचें गोंय. पूण जो पावर सप्लाय तामनार प्रकल्प आसा जो आमच्या मोल्या साकून गोंयभर ही लायट सप्लाय जातली तेन्ना हो प्रकल्प जावपा जाय, रोड रुंद जावपा जाय, डबल ट्रॅक रेल्वेय जावपा जाय, पूण कोळसो बंद जावपा जाय. ह्या विचाराचेर आमचें सरकार आसा. प्रुडंटा खातीर धारबांदोडे सावन विवेक प्रभू.